Social activist Sandeep Parkar came out with a solution for parking issues faced by Ponda citizens and demanded the national highway authorities to construct parking facilities from old RTO office to the flyover near Satiri temple so that citizens who go for work in Panaji and Verna can park their vehicles. आज तुम्ही पळयत असले की फोण्या वचत थंय पार्किंगचो मोठो प्रॉब्लेम धरलो आसा. पार्किंगूच नाशिल्ल्या कारणान लोकांक खंय तरी सायड ऑफ द रोड जावं खंय तरी अंडर पासापोना बीन अशें दवरचें पडटा. ताका लागून म्हाजी एक अशी मागणी आशिल्ली नॅशनल हायवे कडेन की ओल्ड RTO जी आमची ऑफिसीस आसा थंयच्यान ते सावथ गोवा कडेन पर्यंत फ्लायओवर आसा पळय न्ही तो जस्ट वॅकेट आसा. ताका थंय कांयच यूज ना. ताका लागून थंय जर बरें तेंच्यांनी माती बिती घालून बरें पार्कींग जर करीत न्ही जाल्यार जे लोक वेळना जावं खंय पणजे कामाक वयता आनी जे रोडा सायडीक गाडी दवरून पणजे कामाक वयता आनी दीसभर गाडी तेंगेले रस्त्या सायडीक आसता त्यो जर तेंकां थंय प्रोविजन जर करून दिलें अंडरपासा पोना फ्लायओवरा पोना जाल्यार कायमचो फोंडेचो पार्कींग जो प्रश्न आसा कितें तो सुट्टलो. ताका लागून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा नॅशनल हायवे कडेन की ह्या गोश्टीचेर तेंच्यांनी विचार करचो जाका लागून आज अंडरपासापणा गाडयो धरून लोक चल्ले आनी सावथ हॉला कडेन पार्कींग अंडरपासापणा करून चल्ले तो फ्लायओवरापणा जर पार्कींगची सोय करून गावली न्ही जाल्यार लोकांक एक मोठो यूज जातलो त्या अंडर हेचो फ्लायओवराचो रेवेन्यू मेळटलो. आनी सेकेंड थींग बरें जर पार्कींग केलें सिन्स ताका दोन सर्वीस रोड आसा एक एंट्री घेवपाक मेळटा आनी एक एग्जीट घेवपाक मेळटा इतली बरी सोय आशिल्ल्या कारणान तो पार्कींग जागो बेस्ट आसा. जाता जाल्यार तेंच्यांनी कितें पार्कींग लावचें थंय. आज अशें पणजे सगळे कडेन पार्कींग आसा तेंकां म्युन्सिपालिटीको कितें तरी इनकम जालो जे आज म्युन्सिपालिटी खंय तरी लॉसान जाल्ल्या आनी तेंगेले वर्कर्सांक तेंकां पेमेंट घालपाक पगार ना कितें जर हांगा पार्कींग तेंच्यांनी इनकम सोर्स असो पळयलो जाल्यार लोकांची एक सोय जावन पडटली. ताका लागून म्हाजें एक डिमांड आसा की तेंच्यांनी ते पार्कींग करचें आनी लोकांक ती एक फेसिलिटी पार्कींग फेसिलिटी करून दिवची. फॉर प्राइम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.